पाकव्याप्त काश्मीर ताब्यात घेवपाची कापासदाद फक्त मोदी सरकाराकूच आसा, मात ते नेमके केन्ना घडटलें ताची तारीख सांगपाक शकना म्हणून बीजेपीचो राष्ट्रीय म्हणयारो संबीत पात्रा उलयलो. मोदी सरकाराक 3 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान पणजे कार्यावळीत पात्रा उलयतालो. सर्जिकल स्ट्रायक यशस्वी जालो तो फक्त प्रधानमंत्री मोदी सारखे कणखर नेतृत्वाक लागून म्हणून पर्रीकारान सांगलें. मोदी सरकाराक 3 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान बीजेपीच्यो देशभर कार्यावळी चल्ल्यात. पणजेचे कार्यावळीक बीजेपीचो राष्ट्रीय म्हणयारो संबीत पात्रा पावलो. हे कार्यावळीक लोकां वांगडा केल्ल्या इंटरॅक्शनात पात्राक प्रस्न आयलो तो पाक व्याप्त काश्मीराचेर. मेरा एक क्वेश्चन है, हम पीओके कब वापस देने वाले हैं? बिल्कुल, बहुत अच्छा प्रश्न है. देखिए, इसमें तो कोई दो मत नहीं है कि ये जो सवाल आज हमारे भाई नरेश जी ने पूछा है, इसके पीछे एक कारण है. Because today the people of this country firmly believe that this is the right time for the government to have tough measures, because this is the government which has the right man as the Prime Minister, who has a vision for India and who knows how to tackle the external environment, the external affairs. Date तो मैं बता नहीं सकता हूं, मगर इतना जरूर बता सकता हूं कि दम तो इसी सरकार में है जिसने सर्जिकल स्ट्राइक किया है, जिसने आर्मी को फ्री हैंड दिया है, जिसने म्यांमार में भी ऑपरेशन किया है इंसर्जेंसी के खिलाफ. तो स्वाभाविक रूप में दम तो इसी सरकार में है. बाकी हमारे बहुत लोकप्रिय नेता बैठे हैं, वो ज्यादा जानते हैं इस विषय में. म्हाका दिसता 3 वर्सां पयलीं हो प्रश्न तुमी विचारचे ना आसले. 3 वर्सां पयलीं म्हणटा कितें विचारून फायदो? What is the use of asking this question? All politicians are like that only. Today you are demanding answer for this question. I am happy because that indicates that the government is responsive and you expect something from the government. Surgical strike यशस्वी जालो तो फकत प्रधानमंत्री मोदी सारखे कणखर नेतृत्वाक लागून म्हूण पर्रीकार उलयलो. Surgical strike is not an easy decision. Some news media was asking me, what is my high point in my life? I said surgical strike because आपने म्यांमार का उल्लेख किया. But I still remember हमारे राठौड़ जी मीडिया पे गए थे आंसर करने, और उनको किसी ने सवाल किया अगर ये वेस्टर्न बाउंड्री पे होता तो आप क्या करते? I still remember. As a defense minister, it pained me when this question was asked. Next day I conducted a meeting and told army to be prepared on the western boundary. Surgical strike जे जावपाक शकले ताजे कारण आर्मीचे पराक्रम आसाच. आर्मीन एक वर्सभर तयारी केली ही आसाच, पण म्हाका दिसता political leadership also had a different mindset generated, and that is a strength of this government, and that has come from one leader, the Prime Minister. He single-handedly has changed the mindset. इतले मजगती मोदी सरकाराचे 3 वर्सां पुराय जाल्ल्या निमतान कुडचड्यां कार्यावळ जाली. 3 वर्सां भितर नरेंद्र मोदीच्या सरकारान ह्या देशा भितर म्हणात आनी आमच्या गोंया सारक्या ल्हान राज्या भितर म्हणून ज्या पद्दतीचो सपोर्ट केलो आनी बारीक मनशां दोळ्या मुखार दवरून गरीब कल्याण म्हणटा काम, हें गरीब कल्याण दोळ्या मुखार दवरून काम आमी सगळ्या वाठारांनी ह्या करता आसतना नरेंद्र मोदीच्या सरकारान आमी पळयतात. म्हण तें डेवलपमेंटाचें आसत, सामान्य मनशाचें आसत, 2022 मेरेन घरां बांदपाचें आसत, रस्ते करपाचे आसत, पूल बांदपाचे आसत, शेतकऱ्यां खातीर पेन्शन स्कीम आसतली, तेच्या भायर सुद्दां वेगवेगळ्या पद्दतींतल्यान स्वच्छता मोहीम आसतली, रेल्वे आसत, हे इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाचें आसत, ही सगळीं कामां फाटल्या 3 वर्सां भितर ज्या पद्दतीन सगळी ह्या नरेंद्र मोदीच्या सरकारान घेतिल्ली आसा त्या निमतान लोकां भितर ह्या सरकारा बद्दलचो एक विश्वास प्रत्येक दिसा वाडटा आसतना आमी पळयता. गोंयभर आमी अशे कार्यक्रम करतात, लोकां पर्यंत वचून त्यो आमची योजना सरकाराच्यो किंवा जे कितें डेव्हलपमेंट केलें तें लोकां पर्यंत पावोवप. आज फोंडा मतदारसंघात जाल्ल्या फोंडा तालुक्यान, मुरगांव तालुक्यान जाल्ल्या आयज जी तिसरी हें आसा सबका साथ सबका विकास संमेलन हें आमी कुडचड्यार घेतात. 26 तारखेक दक्षिण गोंयच्या खासदारान प्रेस घेवन सगळे दक्षिण गोंयच्या जनतेक कळयल्लें आसा की आपणें कितें विकास केला आनी दक्षिण गोंया खातीर कितें केलें तें आपल्या प्रेसान सगळें आसा. Bureau report, Prudent. घेवया एक ब्रेक.